Hello guys, good morning and welcome back to my YouTube channel. कशें आहाय तुमी सगळीं? सोजमतां सगळीं बरीं आहाय मू? आमी बरीं आहाय. आतां हांवें उठोन चाव बी केल्या, बाई चाव दिले हांवें आनी आतां सद्या आतां ते पॅनकेक खाता. आनी थोडी उलो आहाय त्यो हांव काडटा मगे. आनी मिशनां रुपय गायलो हांवें. सो आयज उठपा मातसो लेट जालो. सो हांव आतां पॅनकेक पिंकान चाव पितो आमी आनी मागीर हांव घे रांदपा स्टार्ट करतलें. ओके, सो मागीर मेळटा तुमकां. पिकान जाल्यो सो आतां हांव चाव पितां. ओके, बाय म्हणटू पिलें चाव आनी मागीर फुल्ल काम करूं गेलें. गरमी चड जाता, पावसू ना ह्या दिसांनी चड गरमी जाता. पावस ना म्हणचे उदका शॉर्टेज जावपा हें आतां चोया येयल्या पुरो पावस. ओके, सो मागीर मेळटा तुमकां. गुड मॉर्निंग गुरू. हांवें आतां शिता दोन तांदूळ बी गायले. ओके, सो आतां हांव मिरे वांटूं वयता. चोय नाल्ल व्हडलो हार्ट शेप येयला. कोणेकोळान येयलो आतां चोय हो म्हणटा रावंड येयला. आतां ते घाता हांव चोय मिरे वांट्टोलें आनी हो भाजयेक घाता. ओके, सो ते मातशें कट कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां. चोय शिता चुपा येयला हांव आजुनूय जाल न्ही. ओके, सो मागीर येता हांव जात्रेक. सो आतां हांव सद्या मिरे वांटूं वयता. आयज हांव मिरी मातशें डिफरंट भाशेन वांट्टोलें. सो आतां सोय गायल्या हें आतां ग्रीन चिली घातोलें. चोय टर्मरीक पावडर, जिरें घातोलें, कोथमीर घाता, सुकी कोथमीर, आनी लवंग घाता आनी आतां तिखी घातोलें. वेलदुरा काडटा तशें करून काडला हांवें मसाला. आतां लसूण घातोलें. ओके, सो आतां लसूण घाता. ओके, सो तें दोगांना वांटून घेतोलें. ओके, आमच्यान गायना मागीर टोमाट घातोलें. चोय आळ्यान वांटून घेवन आतां कडी करून हें करता, मिक्स केलां. ओके, सो शीतवाळणी घाल म्हणटरी मागीर रांदनीचेर दवरता हांव ती. आनी सुकी सुंगटां घातो दिता हांव. सुकी सुंगटां कोड कोत्ता हांव आयज. ओके, सो मागीर मेळटा तुमकां. चोय दही भाजी प्याव गायला. टर्मरीक पावडर घातोलें, मीठ कातली घातोलें आनी सांग घातोलें आनी तें शेव घालून दवरतोलें शिजोवंक. चोय कोडी दवरलें रांदनीचेर आनी आतां तितून चोय प्याव आनी टोमाट घातोलें, मीठ लायलें तेका, सो तें घातो हांव आतां. ओके, सो तें खरकोत येयलें म्हणटरी मागीर सुंगटां घातोलें सुकिलीं. चोय कोडी खरकोत येता सो हांव सुंगटां घातां. चोय धुयलें तें क्लीन केलें. मातशें शिजोवन दवरता आनी मागीर चोयतलें मीठ बी कितें जाय जाल्यार. ओके, सो मागीर मेळटा तुमकां. रांदून बी जालें, बाये लायला हांवें. सो आतां मातशें बसलां हांव वाऱ्या.
वार म्हळ्यार वारोय सारकें येयना वच सांग गरमी चड जाता बायचो न्हिदलो उठला सो आतां आमी चाव पिवपा वयताय चाव केल्या हांवें दुदा चाव केल्या सो आतां आमी पिवपा वयताय चाव बीन पिलें आनी आतां मातशें बाजरां वयताय सामान हाडूं जाय आमी बाजरां वचून येयलीं सो सामान जाय आहलो तें हाडलें कॅन्डल्स आनी धूप जाय आहलोलो काबार जालो कॅन्डल्स सो ते हाडूंक गेलो आमी ओके सो आतां हांव वयता उदक तापोवन दवरलां बाये येयन आनी आतां वयता मुगे उरलो काम करूं सो मुगे व्लॉगिंगा एंड कोत्ता ओके गूड नायट टेक केर मोगासम